आमच्या कमिटीकडे उलोवप हे काँग्रेसचे रिस्पॉन्सिबिलिटी असली, त्यांचे कर्तव्य असले, कित्याक तेंच्यांनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला, आम्ही अजून करूंक ना. जाल्यार डिक्लेअर केल्यानंतर कितल्या दिसांनी आमकां फोन येता की आम्ही उलोवया आनी आमी हें फुडें व्हरया म्हणून. हें कितें? हे लोकांक कितें दिसता, लोकांक कशें दिसता? सगळें जाल्या उपरांत आतां जर आमी अलायन्सान वयता, जर आमचो सपोर्ट जाय जाल्यार जो कॅन्डिडेट तुमी आयज घेतला तेणी हेच्या पयलीं एमजीपीचेर कंटेस्ट केला, तेच्या पयलीं आनी खंयच्या पणजे कंटेस्ट केला सुभाष वेलिंगराच्या सिटाचेर. सो हे जेन्ना सगळे गजाली आसा तेन्ना ताका लास्ट मुमेंट घेवप आनी ताका टिकेट दिवप. बाबा ती अलायन्स पार्टनर जर आमी अलायन्स म्हणटा आमचो सपोर्ट मागता जाल्यार आर्जीक ते मान्य आसा काय ना, काय आर्जीक तेंचो जो पयलींचो लिडर आसलो आनी जो आतां लिडर आसा राजेश वेरेकर तो जाय, कितें जाय, काय हेचेर डिस्कशन जावपाक जाय जेन्ना सपोर्ट मागता तेन्ना. हे लोकांनी विचार करपाक जाय, लोकांनी चिंतपाक जाय की हे कसलीच गजाल रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कडेन तेंच्या कडल्यान जावंक ना. हांव परते परते रिपीट करता, कित्याक कितें आतां फाल्यां आमी कॅन्डिडेट घातल्या उपरांत आमी वोट स्प्लिटर, आमकां अलायन्स नाका, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी फाटीं सरता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी बीजेपीक जिखोवपाक जाय असलें सगळें ते चालू करतात. जाल्यार इम्पॉर्टंट गजाल ही आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन कितले फावट आपली दारां ओपन दवरली आसा, कितले म्हयने ओपन दवरलेली आसा आनी आमी अलायन्साक तयार आसा म्हणून एवरी टायम सांगला. फायनली सीईसीचें आमचें डिसिजन आमी खूब हेचेर डिस्कशन केल्या उपरांत फायनली एक डिसिजन जालें. ते डिसिजन म्हटल्यार ते एक डिसिजन घेतना सुद्दां आमकां तेकाच लागून 11:30 ती मिटींग जाल्ली, ती 4:15 मिटींग सोंपली. म्हणजे इमेजीन करा, जेवच्या खावच्या हांगा ह्याच ऑफिसान बसलेल्या नॉन स्टॉप ती मिटींग चल्ली, कित्याक प्रत्येकाचो एक आपलो विचार आसता. आनी ह्या काँग्रेसी बद्दल नाराजी आसली, हे डायरेक्ट तुमकां सांगता. ह्या काँग्रेसी बद्दल चडशा भुरग्यांच्या मनात नाराजी आसली की ते बीजेपी उडोवपाक जाल्यार आर्जीक कित्याक अप्रोच जायना, तांकां कोण आड येता आनी कितें तेंच्या मनान आसा काय म्हणून. बट फायनली आमी लोकांक मेळटाले, आमी डिस्कशन करताले आनी गोंयचें हित हें कित्यान आसा हेचेर आमचें डिस्कशन जालें. आतां फुडलें इलेक्शन आहा तो फाल्यां कोण एमएलए जातलो तो 6 ते 7 म्हयन्यांक आसतलो. जर नोव्हेंबर डिसेंबरान इलेक्शन जाता म्हणटा आमी जाल्यार 6-7 म्हयन्याचो तो आमदार आसतलो. तो कितें करपाक शकता, कितलो चेंजीस करपाक शकता, हे सगळें आमी डिस्कशन केलें. फाल्यां आमचो आमदार येयलो ते 6-7 म्हयन्यान कितें करपाक शकता, कितें ना, हे सगळें डिस्कशन जाल्या उपरांत आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला ऑलरेडी. हे चिंतून आमी डिसायड केलें फायनली की आमी पोंडा इलेक्शनाक कॅन्डिडेट घालपाचो ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज नॉट कंटेस्टिंग पोंडा बायपोल. आमी हे डिसिजन घेतलें. पूण हे डिसिजन घेताना एक काळजार फातर आमकां दवरचो पडलो. कोणाक लागून? गोंयच्या जनतेक लागून आनी ह्या गोंयांक लागून. आमचो उद्देश हो आहा की ही बीजेपी कशीय भाशेन घरा वचपाक जाय, ही बीजेपी पडपाक जाय. बीजेपीचें राज्य आमकां फुडले फावट नाका. ते ये नासतना, काँग्रेस आमच्या कडेन ये नासतना, डिस्कशन करिनासतना, फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा तें डिस्कस ना करिनासतना आमी एक जे तुमकां सांगलेलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक स्टेप फुडें मारतली अलायन्साच्या वाटेन. गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी पूण नवीन पार्टी जावन मॅच्युरिटी आमी दाखयतले. सो एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी ती मॅच्युरिटी दाखयता. आमी ती मॅच्युरिटी दाखोवन आमी एक पावल ह्या अलायन्साच्या वाटेन, ह्या बीजेपीक उडोवपाच्या वाटेन आमी हें पावल घेता. हें डिसिजन फायनली युनॅनिमसली आमी सीईसी, मागीर आमच्या पोंडा ब्लॉका वांगडा आमचें डिस्कशन जालें, मागीर आमच्या पोंडा तालुका वांगडा डिस्कशन जालें आनी आमी फायनली डिसायड केलें की आमी हें इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें न्हू. मागीर प्रश्न येयलो की आमी कोणाक सपोर्ट करपाचें, काँग्रेसीक सपोर्ट करपाचें, आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करपाचें, काय सायलंट रावपाचें. आतां तेजेर भरपूर वेळ परते डिस्कशन जालें आमी कोणाक सपोर्ट करतले, कित्याक सपोर्ट करतले. जाल्यार हेचेरूय दुसऱ्यांचें एक हें आसलें की आम आदमी पार्टी आमकां अप्रोच जाल्ली, सपोर्टाक लागून तेंच्यांनी आमकां फोन मारलेले, तेंचे अप्रोच जाल्ले, पूण काँग्रेस त्या लेवलाचेर सिरियसली केन्नाच जावंक ना. आमी मागीर डिस्कशन केलें आनी फायनल डिसिजन जालें की 2027 आमी जे अलायन्स पळयता, व्हडले अलायन्स पळयता विथ काँग्रेस, आप जे आमी म्हणटा हे 3 स्ट्रॉंग पॉलिटिकल पार्टी, हांकां घेवन आमी फुडें वयता. आनी काँग्रेस ही सद्या गोंयान वोट शेअर जर पळोवपाक गेलो जाल्यार काँग्रेसचो सेकंड आसा गोंयान. आयज तेंच्या कडेन तो कितलो आसा कितें ना दॅट इज सेकंडरी, पूण लास्ट एसेंब्ली जर रिकॉर्ड काडलो जाल्यार दे आर सेकंड आनी आमी थर्ड आसा. सो आमी फायनली डिसायड केलें की आमचो जो सपोर्ट आसा ह्या फावट तो आमी काँग्रेस पार्टीक दितले. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सपोर्ट आसा हो बीजेपीक उडोवपाक काँग्रेस पार्टीक आमी दितले. आतां दॅट डजंट मीन की तेंच्यांनी जो कॅन्डिडेट फील केला तो आमकां लायक आसा ना कितें आसा, कित्याक आमी त्या कॅन्डिडेटा वांगडा केन्ना उलोवंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा कडेन इंटरॅक्ट करूंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा बद्दल आमकां कोणें कांय सांगूंक ना तेंच्या पार्टीन. बट फक्त लोकांचे फिलिंग्स रिस्पेक्ट करून ही बीजेपी घरा धाडपाचो विचार धरून आनी फुडें जे अलायन्स जातलें तें बरे भाशेन जावपाचें आनी ह्या बीजेपी घरा धाडपाची हो फक्त विचार मनान दवरून आमी हे डिसिजन घेता. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमी सगळे जाण जाणा की आमी चडशे कॅन्डिडेट आमच्या ब्लॉकांतलेच दिता. आमचे जे काम करतात, पार्टीक लागून काम करता, गोंयांक लागून काम करता तेंकांच आसता. आमी केन्नाच कॅन्डिडेट इम्पोर्ट करून हाडिना. सो ह्या हेचेरूय आमचें डिस्कशन जालें की तेंच्यांनी इम्पोर्ट करून कॅन्डिडेटाक हाडला, राजेश वेरेकराक टिकेट दिवंक ना, हें दिवंक ना, तें दिवंक सगळे गजाल जाले. पूण फायनली सगळ्या भुरग्यांक आमकांय समजोवचें पडलें, सगळे फायनली समजले, सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें की आमी हें करचें न्हू आनी फुडें वयचें. हांव आतां फुडलें जें आमचें अलायन्साचें जे फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा, कित्याक आतां तेंचे कोणाचे आमकां जेन्ना फोन येता तेन्ना आमी तांकां हें सांगता की अशें धरूं नाका की ह्या फावट आमी तुमकां सीट सोडला लोकांक लागून आनी आमकां बीजेपी उडोवपाक जाय म्हणून. अशें धरूं नाका की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एवरी टायम सॅक्रिफायस करीत रावतली म्हणून.